एक तांच्यांनी एक आमकां सजेशन सांगला की ही पॉलिसी जी तेंच्यांनी काढल्या आमी स्पष्ट एक प्रश्न केलो तांकां की हांवें एक प्रश्न केलो की ही जी ओला उबेर आनी रॅपिडो आसा पळय ती येतली काय ना, बट सीएमान आन्सर दिले ती येवची ना, ती गोंयान ते हाडचे ना म्हणून ही तेणीन स्पष्टपणे सांगले। आनी येता त्या 10 तारखेक तेच्या पयलीं आमकां आमचे तेंच्यांनी नांवाय घेतल्या, एक पॉलिसी फॉर्म करतले ते फ्रेम करतले आनी ताच्या उपरांत आमकां हाडून डिस्कस करून जी तेंच्यांनी 2025 गायडलायन काढल्या ती गायडलायन तेणी सांगला स्पष्ट मतान स्क्रॅप करतलो म्हणून। सो आमी आतां फक्त वेट करता ती 10 तारीख, जी 10 तारीख तेंच्यांनी आमकां एक स्टेट पॉलिसी हाडटा म्हटला पळय ताची। सो त्या खातीर आमी आतां इतलें सांगपाक शकता की रिस्पॉन्स गव्हर्मेंटाचो आनी ऑनरेबल सीएमाचो सद्या तरी बरो आयला आनी तांकां हें सांगलां तुमी रिस्पॉन्स दिता बरो पण लास्टाक डोडो फो ते करनाकात। लास्टाक डोडो फो करीत जाल्यार मागीर पळय कितें आसा, आमी एक लोकल टॅक्सीवाले जे बिजनस सोडून आयज इतले टॅक्सीवाले हांगासर वताक उबे आसा, त्या गजाली खातीर ही जी कितें पॉलिसी हाडटली ती पॉलिसी आमकां सगळ्या असोसिएशनांक कन्सिडर करून तांकां विश्वासान घेवनूच करपाक जाय। तेन्ना तांणी सांगलें आपूण तशेंच करतलो आनी सगळ्यांची आमची नांवांय घेतल्या। त्या प्रमाणे 10 तारखेक जी मिटींग आपयतले त्या मिटिंगेक ही पॉलिसी डिस्कस जातली आनी पॉलिसीचेर आमकां जर आमी म्हणटा ओके आसा, बरी गोश्ट आसा जाल्यार आमी तेजेर फुडें वतले, नाल्यार ताजेरूय आमी डिस्कशन करतले। ताजे मागीर सुनील उलय। आयज मातशें आसरे तोंड दिसता आमच्या सगळ्यांचें।